मोगमोचेशी येता उण्या रूपा मोग तो पवित्र मोगासा मोग येऊन काळीज मोचे कोडुता जेजू पवित्र मोग जावन आसा मोगमोचेशी येता उण्या रूपा मोग तो पवित्र मोगासा मोग येऊन काळीज मोचे कोडुता जेजू पवित्र मोग जावन आसा मोलयानी नेटवायच्या जावपाक कितें हांवें करचें मोग म्हजो कोरग जेजू कितलो दयाळ सोम्या मोच्या हातान तुका कुरसायलो आनी तूं जालो एक मोगाची कुना मोच्या हातान तुका कुरसायलो आनी तूं जालो एक मोगाची कुना मोचे मन पापान घुस्पोला दोरुय जेजू म्हाका मोग घेवन येता मोचे मन पापान घुस्पोला दोरुय जेजू म्हाका मोग घेवन येता मोलयानी नेटवायच्या जावपाक कितें हांवें करचें मोग म्हजो कोरग जेजू कितलो दयाळ सोम्या मोलयानी नेटवायच्या जावपाक कितें हांवें करचें मोग म्हजो कोरग जेजू कितलो दयाळ सोम्या मोगाल भावा भयणीनो जेसूच्या नांवान माये मोग आसो येवकार तुमकां ह्या प्राचीत काळार हो आमचो दुसरो शुक्रार बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. जेसूच्या पवित्र आनी अमोलीक रोगतान आमी मागतल्यावो सगळ्या पिडेस्तांक आंदरुणार आश्रोलयांक हॉस्पिटलांक आसात तांकां जेसू आपलो पेकोणीसो हात लाव आमेन. इसायास आवेजोर 50 आनी 3 वोळ 5 कोरेन्स म्हळ्यार आमच्या अपराधांक लागून ताका आसपास विदलो आमच्या गुन्यांवांक लागून ताका वोळ आयलो ताचेर शिक्षा पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमच्या गाय पेकले. ह्या रितीरांक जायती जाण सुमान चेपलोली ओझाच्या बारान कोश्टांत पिडेंत बेपतिकायेंत रिणान आनी बेकार भोंदा. ह्या सगळ्या घुस्पा गोंडोलाक तुमी मोनातूच मोंडा आसतोली खंय म्हूण हांव वचूं कोण म्हाका सुटका दितलो भियेनाका जेसूच्या पवित्र कुर्साचेर नडोर मार चुकासालो साव मेळटोले जेसूच्या पदवेन आनी बोलान तुमकां समाधान मेळटोले. आमच्या जिवितांत आमकां जायते त्रास आनी दुख्ख आसात जितले कोश आमच्यान सोंसूंक जाता घेवपाक जाता तितले कोश देव आमकां दिता. प्रार्थुया. सासणाच्या पापा हांव तुमकां भेटोयता तुच्या
व मगोळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओतमोक आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराचे पातकांच्या फारीकपणा खातीर आमेन. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या पापा हांव तुमकां भेटोयता तुच्या व मगोळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओतमोक आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराचे पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या पापा हांव तुमकां भेटोयता तुच्या व मगोळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत ओतमोक आनी देवपण आमच्या आनी सगल्या संवसाराचे पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगल्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेश्ट कोश्टा खातीर बापा
आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा हांव तुमकां भेटयता तुच्या मोगोळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रेगोत ओतमोक आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराचे पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. सासणाच्या बापा हांव तुमकां भेटयता तुच्या मोगोळा पुत्राची आनी आमच्या दोनया सोरवंडारा जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रेगोत ओतमोक आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराचे पातकांच्या फारीकपणा खातीर जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोव दुखेस्त कोश्टा खातीर
बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोवदुकेश कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. जेसूच्या भोवदुकेश कोश्टा खातीर बापा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकलूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सरपोत बेदारा, पवित्र मरणावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सरपोत बेदारा, पवित्र मरणावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा, पवित्र सरपोत बेदारा, पवित्र मरणावीन आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. महिमा बापा, महिमा पुता, महिमा पवित्र आत्म्या, आदी आदाम आनी सदां घाल. आमेन. आर्गाम दुखाब जेसू प्रिदिच्यानो हे कार्यावळ दुसऱ्यांक संघात आमच्या चॅनलात माहिती घेयात आनी जेसूची बरी खबर परगोटंगो आदार करात. देव बरें करूं. आर्गाम तुका जेसू. जेसूच्या रक्ता उमोलीत रक्ता व्हांवता कोसकोशान पवित्र कायान. जेसूच्या रक्तान नितळ कोर म्हाका, निर्मल कोर म्हाका. हांव सापसूत जातलो इमा परस धवो. जेसूच्या रक्तान जेसूचे ओमोली मोचेर वारोयलोले पवित्र रगत जेजू तुझे. जेसूचे रगत नानोय म्हाका तुज्या रगतान लिपोय मोचे गावे तुज्या गायान. मोचेर वारोयलोले पवित्र रगत जेजू तुझे. जेसूचे रगत ओमोलीक रगत नानोय म्हाका तुज्या रगतान लिपोय मोचे गाये तुज्या गायान. ओय जेसू पवित्र रगत ओमोलीक रगत. जेसूचे रगत जेसू मोचे हातयार दुस्माना ओय जेसू बांदून घालता आनी मुड्डून माडून उडयता. ओय जेसू रगत जेजूचे एक वखद पेगोणेचे. पवित्र रगत रक्ताच्या कोरारान मोची वंशावळ संस्कारता. जेसूचे रगत जेसूचे ओमोली मोचेर वारोयलोले ओय जेसू पवित्र रगत जेजू तुझे. जेसूचे रगत नानोय म्हाका तुज्या रगतान ओय जेसू लिपोय मोचे गावे तुज्या गायान. ओय जेसू मोचेर वारोयलोले जेसू
पवित्र रगत जेजू तुझे जेजूचे रगत अमोलिक रगत नानोय म्हाका तुझ्या रगतान तुझ्या रगतान लिपोय मोचे गाये तुझ्या गाया ओय जेजू पवित्र रगत अमोलिक रगत